वॉटरफॉल ओके वॉटरफॉल ओके हांव आयज बरें दोंगरा येयला उंच पे काजराक येयला डेकोरेशन बा बरें केलां सांगता तुमकां ओके आतां आनी वयस गुड नायट मोच्या मोगाल बाबा भयणांदू माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता तांकां फुलां बरी रावला बी हां बरीशी पोटां लावं नाका हांव येयलां काजराक ओके काजराक म्हणल्यार हें हूंय जाण तूं ग्रीन हॉलाचें नांव कितें जाण तूं ग्रीन बायगो धर आनी बाय काज हॉलाचें नांव कितें गो हॉलाचें नांव कितें ग्रीन अमेज ओके हॉलाचें नांव ग्रीन अमेज ओके हें पळय हॉल हें पळय बरें चडपाचें पावंड चडोन वचपाचें वयर रे न्यू हॉल हें ग्रीन अमेज म्हूण उंच दोंगरार आनी बेस्ट भितर व्यू बा बरो आसा सारको व्यू बा हांव काजराक येयलें म्हणटच पयलें जाता जेवण कोणाचें आहा तें केटरर्स कोणाचें आमचें मागीर तें सांगता केटरर्स कोणाचें केटरर्स जावन आसा स्टार केटरर्स म्हणटा घाले हांव कोणाचें काजराक गेलें म्हणटच पयलीं जाता जेवण कोणाचें पळय तें फर्स्ट कित्याक आनी केदें आतां तुका सांगता कित्याक तें कित्याक जेवणाचेर आनी बँडाचेर फर्स्ट आहा ओके म्हणटच तेणी म्हाका सांगलें स्टार केटरर्स म्हूण आनी सगळे ते भुरगे बरे वेटर्स बायले बरे हॅप्पी जाले म्हाका हें करून सो तेंची फळां बिकणां केली तेंची वेटर्सांची आनी ऑलिव्हियरा म्हणून घालें ऑलिव्हियरा हें कितें ऑलिव्हियरा कितें फकाणां केली म्हाजी बरी आपणची तें मागीर बार न्ही फकाणां करता म्हाजी म्हणजे स्टार केटरर्स हें स्टार केटरर्स म्हाज्या चेडवाच्या जेवणाकूय हाडलें म्हाज्या काजराच्या जेवणाक हाडलें म्हणजे म्हाज्या चेडवाच्या काजराच्या जेवणाक हाडलें ओके म्हणटच आनी सेकेंड थिंग जाणा कितें जाणा म्युजीकू बँड कितें कोण नांव बँडू आनी ताका हातभार दिले तसून बँडाकाराक हातभार दिले बँड आहा तांकां बाय तुमचें बँड कसलें गो म्हणलें ब्रेक डावन हूंय ब्रेक थ्रू हूंय चिरे बिरे फोडून वचपाचें हूंय भितर कळ्ळें न्हू चिरे बिरे खंय फोडून ब्रेक थ्रू ओके आनी तेणी बरी फकाणां केली बरी इंजॉयली ती बँड तेजी बरी फकाणां केली सगळ्यांची बेस्ट बँड आहा आनी तेमी बरी कांतरां म्हणल्यार नेली अशें करून बोमोची बिरमोटी म्हणल्यार कांतर मागीर तें सोऱ्या ओ सोऱ्या तूं कितलो विस्वाशी अशें करून बरी पोनिल्ली कांतरां म्हणल्यार तेमी ना बरी केलें कांतरां बरी पोनी कांतरां म्हणलें इतलें बरें दिसलें म्हाका खरें हें म्हाजें आमचे वाड्यान चाडवाड्यान आमचे नेबर आहा आमच्या नेबराचें सेकेंड काजार जालें सेकेंड आमच्या वाड्यान सेकेंड काजार आनी इतली हॅप्पी जालें आमच्या चाडवाड्यान वारका सेकेंड काजार आनी सगळीं म्हाका मेवली आमची आख्खी नेबरां आनी बरी जाप केली सगळ्यांनी म्हाका इतली हॅप्पी जालें सारकें कळ्ळें न्हू इतलें बरें दिसलें म्हाका बरें दोंगरार वयर आहा तें बरें आनी दाखोवपाचें असो नेबरां हें बरें जायना न्हू लोक आसा पळय ते वयताय घरा आनी स्नॅक्सूय बरें खायले आनी टू गूड आं जेवण बरें बेस्ट सारकें टू गूड फर्स्ट सदांच तुमी काजराक गेली म्हणटच विचाराय जेवण कोणाचें केटरर्स कोण ते आनी बँड कोण ते तेंचेर शो आहा काजराचो आनी आमची अक्कलबाई बाय सिंपल बरें मनीस आमचे नेबर ते आनी चाडवाड्याचें काजार हें जालें सेकेंड आनी 2 काजार मेवली आमच्या म्हाका वाड्यान आमच्या वाड्यान नेबरां सारकी आनी बरें हांव एन्जॉय जालें ओके खूब सारके भाशेन म्हाजो हो ड्रेस बरो पयलींचो ओके म्हाजो बरो पयलीं हांव लॉस सांगूंक आनी हांव थिंगातून जेवपाक हांव इतलें हॅप्पी जालें फर्स्ट थिंग सेकेंड थिंग तूं जेवणाचें जेवण जेवना कोणें लोकांचें आनी पयलां आमचें अशें करून येतना हांव वीश करून येतना जेवण कोणें वेस्ट करूं ना जेवण आनी सेकेंड हांव सांगता हांव आनी काजराक जेवण केलां न्हू तें आमकां केलां जेवपाक आमकां लोकांकूय केलां वाड्याक न्हू म्हणून हांव केन्ना लॉस ना आनी 2-3 पर्सन घे तुमकां जाय आनी घे वचोन कित्याक आमकां लागून केलां न्हू काजराक जेवण तें सारकें न्हू काजराचें जेवण म्हणटाय आमी आमकां लागून केलां तें म्हणटच तुमी लॉस जावंक फावना वसाय घेयाय जेय आनी हांवें तें जेवण हांव जेयलें पयलें बरें कित्याक तें मातशें हिंदीचें आहलें न्हू म्हणजे मदीं मास बा हायना तें सेपरेट अशें सेपरेट दवरलें हांव जेयलें पयलें बरें आनी पोतून गेलें आनी मागीर मासूय घेवन येयलें सेपरेट आनी आयस्क्रीमूय हायली कस्टर्डूय हायलें पुडिंगूय हायलें आनी आमचें हें कितें गो तें केकूय हायलें काजराची केक म्हाका हांव इतलें हॅप्पी आयज काजारू टू गूड आनी सामकी
आमचे बाकरांचे काजार ते चडचुडाचे म्हणजे ती बाकार आहा थिंगा चडवण तेजे पूण इतलें बरें दिसलें म्हाका कोणें कितें वेस्ट करूं ना तुमकां सांगता जेवण केन्ना तुमी वेस्ट करूं नाकाय बरे भाशेन जेयाय कळ्ळें न्हू बरे भाशेन सायडीक काडवा बरी करून जेयाय तुमी केन्ना जेवण वेस्ट करूं नाकाय आनीक जाय आनीक घेयाय लॉस नाकाय लॉसांक कित्याक जाय आं खावपा जेवपाक लॉसांक फावना केन्नाच हांवें सांगलें म्हाजे नेबर आमी बसून सांगलें आमच्या काकी नेबर आमी सगळीं तुमकां कितें जाय सांगाय म्हाका विलमा आहा म्हणलें आयज आयस्क्रीम जाय पुडींग जाय हें जाय सगळें जाय कितें जाय सांगाय हांव हाडटा म्हण तुमकां हांव लॉस ना म्हूण सांगलें ओके सो आतां वयता हांव हें न्हू गोगडान हॉले ग्रीन अमेझींग कितें जालें हांगा आसता म्हाका आतां उगडास येना ग्रीन आतां सांगलें पळय ओके लॉस नाकाय खावपाक जेवपाक आनीक जाय पूण वेस्ट करूं नाकाय वेस्ट खरें करूं नाका आमचो डॅडीचो कायदो आहलो आमकां बोशीन एक गोटो उरपाक ना म्हूण आं आमी कंप्लिटली जेवपाक जाय म्हूण एक गोटो वेस्ट करूं नाकाय म्हूण तुमकां जाय आनी घेयाय पूण हांव सगळ्यांनी उकलेचे मायन पायन सगळें आख्या भुरग्यांना वाड्यांनी म्हाका बरी जाप केली आनी बरें जालें काजार म्हाजें आनी म्हाजो ड्रेसूय बरो जालो सगळीं म्हणटा बरो शिवला म्हूण आनी म्हाजो ड्रेस केन्नाचो गो बायो म्हणलें 12 वर्सां जालें तेन्नाचो हांव घालून शिव मारता पूण मातशें टायट जाता कित्याक मोठें जालें न्हू आतां मातशें टायट जाता आसून कितें करया नशिबाची काणी जाली म्हाजी न्हू ओके सगळें तुमकां वयता आतां लोक येताय वयताय बरें पूण हॉल बेस्ट आहा पळय आं बरें उंच दोंगरार कशें आहा तें बरें हें सायडीच्यान ना आनी उंच चड नाय बरें हें आहाय पावंड हें चडपाचें बरें हेजें कशें कांतोयलें कशें फोट आसना फोटू तेश करून फोटा भाशेन तें ओके चल वयता हांव रावताय म्हाका वचपाक आनी लोक जाय तो आहा हिंगा दाखोवपाचें आमी सोयरीं जाय आमकां वीस करूंक जाय तेंकां म्हाका ओके चल बाय सगळें विलमा बायचो मोग आसूं आनी आयज काजार सारकें टू मच एन्जॉय केलें लायफान म्हाजें बरें आनी कातरां भितरां बोरी म्हणल्यार मारे पिता अशें आनी सगळीं बोरी कातरां हे कितें बेणें कितें ब्रेक थ्रू चिरे बिरे फोडाय आनी वसाय फुडें ब्रेक थ्रू म्हणजे भिनाकाय अकोल न्हवऱ्यांक सांगला तेमीन चिरे बिरे फुडें वसाय म्हण तुमी फुडें तुमचे मंजील तुमी सोदून काडाय म्हूण सांगला तेमीन ओके ब्रेस्ट आय ब्रेड आनी इतले बोर सारकें बेड आं बोर ते फकाणां चेवडा तितून एकले आयसल बाय तुमी गाजयलें म्हणलें वजा पळय केलें तेंकां आनी बरें हॅपी आनी म्हणलें ब्रेक थ्रू म्हणूंक लागलें ओके ब्रेक थ्रू आनी चमकून वसाय आनी तुमचे गोल तुमी माराय सामको ओके सगळ्या विलमा बायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल म्हाजे मोगल बाबयणाक सांगता आय एन्जॉय वेरी मच आनी मोग आसूं असोच विलमा बायचो तुमकां सगळ्यांक आय लव यू ऑल मोग आसूं